भावांक येवकार दिता. Good evening. आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हज्या बरोबर आसा आमचो अभिजीत देसाय, जो आमचो किसान मोर्चा आसा तेजो चेअरमॅन, तशेंच आमचे बाब फ्रँकी पेरीस, जे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे सेक्रेटरी आसा, तशेंच आमचे अर्चित नाईक, जे आमचे युथ काँग्रेसीचे जनरल सेक्रेटरी आसा, तशेंच आमचे बाब विशाल वळवयकर, जे कुमारजुंव्या ब्लॉकाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स जी आमी हांगा आपयलेली आसा, ती मुद्दाम जी आसा ती आयज जे पेट्रोल आनी डिझलाचे जे प्रायस आयज वाडत आसा आनी जे ऑलमोस्ट सेंचुरी मारपाच्या वाटेर आसलेले आसा, थोड्या दिसांनी ती सेंचुरीचेर पावतले आमची. सो आमकां एक व्हडलें सेलिब्रेशन, एक गिफ्ट दितलो गव्हर्मेंट सेंचुरी मारून. सो अशे विशयाचेर आयज हो प्रेस कॉन्फरन्स आसा. आनी सगळ्यांत पयलीं सांगच्या पयलीं हांव थोडीशी गजाली तुमकां उगडास करून दिवपाक सोदता. कित्याक आयज ज्या हिसपान पेट्रोल आनी डिझलाचे जे रेट वाडत आसा आनी ज्या हिसपान आयज सगळ्यांनी आमी पळयलां कितें हे पॅन्डेमिकान जे कोविडाच्या टायमारसून, मार्चानसून ते आयज आमी फेब्रुवारीन पावलेले आसा. ऑलमोस्ट आमकां ऑलमोस्ट पळोवपाक गेले जाल्यार आमी 10 ते 11 म्हयने जाले जे लोक आयज सफर जावपाक लागलेले आसा. लोकांची जी परिस्थिती आसा ती एकदम बिकट परिस्थिती आसा, वायट परिस्थिती आसा. आनी अशा परिस्थितीत आयज जे गव्हर्मेंट जे आयज लोकांचेर एक्स्ट्रा बर्डन घालपाक लागून जे रेट्स आयज वाडलेले आसा, तेजे लागून लोकांचेर आयज एक खुबशे एक्स्ट्रा बर्डन पडपाक लागलेले आसा. आयज गव्हर्मेंट लोकांक एक्चुअली रिलीफ दिवपाच्या सांडून आयज लोकांचेर आनी एडिशनल हेडेक घालपाक लागलेले आसा. म्हळ्यार लोकांचे ते लोक गव्हर्मेंटा कडेन एक आशेन पळयता कित्याक आमकां कितें तरी रिलीफ मेळटलें. स्पेशली जे आमचे गरीब लोक आसा, मिडल क्लास लोक आसा, कॉमन लोक आसा, जे आयज गव्हर्मेंटा कडेन एक अपेक्षान पळयता कितें बाबा गव्हर्मेंट आमकां खंय तरी एक रिलीफ दितलो म्हणून. पळयलें जाल्यार आयज अशें दिसपाक लागलेलें आसा कितें गव्हर्मेंट तांकां रिलीफ दिवचें सांडून तेंचेर आनी एडिशनल बर्डन घालपाक लागलेलें आसा. आनी जेन्ना एवरी टायम आमी पळयलां, जेन्ना जेन्ना पेट्रोल आनी डिझल वाडटा तेन्ना सगळ्यांक जर चड कोणाक इफेक्ट पडटा जाल्यार ते बारीक मनशाचेर, गरीब मनशाचेर, मिडल क्लास मनशाचेर, एक कॉमन मनीस आसता तेजेर चडान चड पडटा. तेजो आख्खो जो बजेट आसा, ते घर चलयता पळय, ते बजेट टोटली हालता तेजें. कित्याक आयज आमी पळयला चडशे लोक जे आसा ते बारीक 10,000, 15,000 लोकां कामांक खंयच्या प्रायवेट सेक्टरान आसता. आनी आयज तो मनीस जेन्ना पेट्रोल आनी डिझलाचेर वाडले जाल्यार तेजे मेन म्हणटा ते बजेट म्हणटा ते पयलीं म्हणटा ते पेट्रोलाक एक 25% थंयसर वयता. सो आयज तेजे आख्खे टोटल बजेट, घराचें बजेट, कित्याक पेट्रोल आनी डिझल वाडप म्हटल्यार मेन म्हणटा तुका ते ट्रान्सपोर्ट वाडटा. ट्रान्सपोर्ट वाडल्या कारणान जितली एसेन्शियल कॉमोडिटीज आसा, ते मागीर व्हेजिटेबल आसूं, फीश आसूं, दूद आसूं, जितले ग्रोसरी आयटम आसूं, हेंचो सगळ्यांचो रेट वाडटा. आनी हेंचो जेन्ना सगळ्यांचो रेट वाडटा तेन्ना हे कॉमन मनशाच्या बजेटाक इफेक्ट जावपाक लागता. आनी आयज जेन्ना हे रेट वाडलेले आसा तेन्ना एक बारीक मनशाचो जो बजेट आसता तो टोटली डिस्टर्ब जावन पडटा. रिसेंटली जेन्ना आमच्या पार्लमेंटान फायनान्स मिनिस्टरान आमचें बजेट प्रेझेंट केलें जाल्यार तें बजेट तुमी पळयलें जाल्यार ते बजेटा भितर जे आख्खे देश, आमचो आख्खो देश जो ह्या कोवीड सिट्युएशनानसून वयपाक लागलेलो आसा, थंय तेज्या लागून कसलेच बारीक लोकांक कसलेच एरेंजमेंट केलेलें ना. आयज जे बजेट जाला, हे बजेट फक्त व्हडले व्हडले बिझनसमॅनांक फायदो करपाक लागून, जशे अडानी जावं, अंबानी जावं, हेंकां आनी व्हडले बिझनसमॅन आसा तेंकांच फायदो हेच्या भितरसून, ह्या बजेटा भितरसून जाल्लो आसा. कित्याक आयज कोविडाच्या भितर आमी पळोवपाक गेले, जे गरीब लोक आसलेले तेंकां लॉकडावनाच्या टायमा भितर तेंकां इनकम तेंचो स्टॉप जाल्लो आसा. तेंचे कडेन इनकम ना जालो आसा, तेंकां घरान रावचें पडलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे तेंचे कडेन पयशे नासल्या कारणान तेंचो आख्खो बजेट हाल्लेलो आसा. आनी आतांच ते कामाक वयपाक लागलेले आसा, तेज्या वयसून हे एडिशनल तेंकां पडलेलें आसा. ह्या बजेटा भितर कसलो टॅक्स बेनिफीट हे टॅक्स पेयरान दिल्लो ना. कित्याक कितलेशे लोक आसा तेंकां इनकमूच ना, बट टॅक्स स्लॅब आसा तो तसोच दवरलेलो आसा, कांयच चेंजीस केलेले ना. हेच्या भितर जर केला, हे बजेट जर जाला जाल्यार हे फक्त हे चार स्टेटीन जे इलेक्शन जावपाचे आसा ते इलेक्शन बजेट म्हणून असो हे फायनान्स मिनिस्टरान आमचो डिक्लेअर केलेलो आसा. सो हेज्या लागून खूब वायट दिसता. आनी अजून पर्यंत अशें पळोवपाक मेळटा कित्याक अजून पर्यंत आमचो जो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा, आयज पर्यंत हे पेट्रोल आनी डिझल आसा ते वाडयत येयलेले आसा. हेजेर फूल स्टॉप म्हणटा तो खंयच ना. आयज डिझल आनी पेट्रोल पळोवपाक लागलेले वाडत आसा. आमी पयलीं पळयताले जेन्ना आमचो युपीए गव्हर्मेंट आसलो, काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलो 2004 टू 2014, आमी सदांच पळयताले आनी तुमकांय खबर आसतलें सगळे गोंयकारांक आनी आख्खे आमच्या देशाच्या लोकांक कित्याक बाबा सदांच डिझल आनी पेट्रोलाच्या भितर डिफरन्स आसतालो म्हणल्यार आसतालो. एक तर 10 ते 15 रुपयाचो पयलीं डिफरन्स आसतालो. पेट्रोल समज जर 75 आसले जाल्यार डिझल तर 60 रुपया आसताले. सदांच इतलो डिफरन्स आसतालो, 10 ते 15 रुपयाचो डिफरन्स आसतालो. आयज अशे दीस येयलेले आसा पेट्रोल आनी डिझलाच्या भितर कांयच डिफरन्स ना, दोनूय एकाच लेवलाचेर आसा. फाटल्या दिसांनी डिझल पेट्रोला पेक्षा वयर गेल्लेले. हे फर्स्ट टायम आमच्या हिस्ट्रीन जाल्लेले आसा. गोंय इंडियेच्या फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन अशें जालें की डिझल पेट्रोलाकूय चड जाल्लेले आसा. सो अशी परिस्थिती आयज गव्हर्मेंटान लोकांचेर हाडलेले आसा आनी हांव हेज्या लागून तांकां उगडास करून दिवपाक सोदता कित्याक जेन्ना युपीए गव्हर्मेंट आसलेलो, जेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलेलो आनी स्पेशली आमकां उगडास आसा इलेक्शन टायमाचेर 2014 जेन्ना इलेक्शन जावपाचें आसलेलें, आमचे लोकसभाचे इलेक्शन जावपाचें, तेन्ना हे बीजेपीचेच लिडर्स ती मागीर स्मृती इराणी जावं, प्रकाश जावडेकर जावं, मागीर तो रामदेव बाबा जावं, बाकीचे तेंचे सगळे लिडर जावं, हे सगळे लिडर फक्त अगेन्स्ट गव्हर्मेंट उलयताले कितें प्रायस वाडत आसा म्हणून पेट्रोलाचो आनी डिझलाचो. बट तेन्ना इतले तेंच्यांनी नाटक केलें, इतले दाखयलें कितें बाबा आमी की आमी जर पावरान येयले जाल्यार आमी हेच पेट्रोल जे आयज युपीए गव्हर्मेंटान 65 रुपीसान मेळटा ते आमी 35 रुपयान दितले म्हणून. हे ऑन रिकॉर्ड तेंचो स्टेटमेंट आसा ह्या लिडरांचो बीजेपीचे. आयज ते थंयसर मिनिस्टर जाला जो मोदी आसा, तेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आसलो गुजरातचो, तेणें स्टेटमेंट केलेलो आसा, तेणें लेटर बरयलेलें आसा मोदी हे ताका आमचे तेन्ना आमचो मनमोहन सिंग प्रायम मिनिस्टर आसलेलो ताका लेटर बरयलें कितें बाबा हे जे पेट्रोलाचे रेट्स वाडटा ते कमी करूंक जाय म्हणून, हेजे भितर बारीक लोकांक त्रास जाता म्हणून अशें तेणें लेटर बरयलेलें. आनी तेन्ना त्या सत्तेर येवपाक लागून तुमी सगळ्यांनी पळयलां तेन्ना खुबशे तेंच्यांनी होर्डिंग्स लायले, बहुत हुई पेट्रोल और डीजल की मार, अब की बार मोदी सरकार. कित्याक आमकां अजुनूय उगडास आसा तो होर्डिंग्स जे तेंच्यांनी लायले. हांव मुद्दाम तुमकां दाखोवपाक सोदता जे होर्डिंग्स तेंच्यांनी केलेले. आमी मुद्दाम हे केला, आपको क्या याद है होर्डिंग याद है काय म्हणून, क्या आपको ये होर्डिंग्स याद याद म्हणून केला आनी हेजेर मेन्शन केलेले आसा तेन्ना तेंचे होर्डिंग्स हे, बहुत हुई जनता पर पेट्रोल डीजल की मार, अब की बार मोदी सरकार. अशें हेंच्यांनी आख्खे देशभर होर्डिंग्स लावन भरपूर अशे खुबशे तेंच्यांनी लायलेले होर्डिंग्स. हे एक पेट्रोलाचो जालो, अशे कितलेशे होर्डिंग्स लायलेले आनी तेंच्यांनी तेन्ना क्लेम केलेलो की आमी जर पावरान येयले जाल्यार बाबा आमी हे डिझल आनी पेट्रोल आसा ते कमी करतले, 35 रुपयाचेर हाडटले. असोच तेंचो आतांचो सद्याचो जो एमपी आसा राज्यसभाचो स्वामी सुब्रमण्यम, सो स्वामी तेजो ट्वीट आसा, तेणें ट्वीट केल्लो आसा स्वता तेंचोच एमपी, तेणें ट्वीट केल्लो आसा petrol 93 in Ram's India. म्हळ्यार आमचो जो देश आसा, आमची भारत माता म्हणटा पळय आमी, तो आमी म्हणटा रामाची भूमी. सो इंडियाक आमी रामाची भूमी म्हणटा. सो तेणेनूच ट्वीट केल्लो आसा petrol 93 rupees in Ram India, rupees 53 in Sita's Nepal. नेपालाचे सीता जी असली ती नेपाळची असली थंयसर नेपाल म्हणून, आनी रुपीज 51 इन रावण लंका. सो हो स्वता तेंचो पण म्हणल्यार हे तेंच्यांनी एक हिंदू धर्माचेर तेणें एक ट्वीट केलेलो आसा कित्याक आमचे इंडियन जे भुमीक आमी रामाची भुमी म्हणटा, जो आमचो देव म्हणटा आमी लॉर्ड राम, त्या भुमीन आमकां 93 रुपीज, जे नेपाल थंयसर पेट्रोलाचो रेट आसा 53 आनी लंका श्रीलंका जो रावणाचो देश म्हणटा थंयसर रुपीज 51 आसा. सो आयज आमचेर अशी परिस्थिती येयलेली आसा कितें बाबा आमच्या रामाच्या भुमीन आमकां हे पेट्रोल आयज 93 रुपीसान घेवचें पडटा म्हणून. सो अशें तेंच्यांनी हे ट्वीट केलेलें आसा. सो आयज हांव मुद्दाम तुमकां टॅक्निकली उगडास करून दिवपाक सोदता जेन्ना आमचो युपीए गव्हर्मेंट आसलो आनी स्पेशली हांव 2004 ते 2014 उलयता आनी जे तुमकां आमी थोडेशे फिगर आसा ते 2014 दिता. जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो 2014 आसलो तेज्या उपरांत मागीर जो बीजेपीचो गव्हर्मेंट येयला तेन्ना आमी मुद्दाम पळोवपाक गेले जाल्यार तेन्ना क्रूड ऑयल जे आमी क्रूड ऑयल म्हणटा पळय, जेन्ना crude oil per barrel, crude oil per barrel 105 US dollar आसलेलो, 105 US dollar आसलेलो पर बॅरल क्रूड ऑयल. आनी तेन्ना जेन्ना 105 rupees per barrel crude oil आसून तेन्ना तो रिटेल प्रायस आसलो 2014 रिटेल प्रायस जे पेट्रोल लोकांक मेळटाले तेन्ना 72 रुपीज आसलेले, 72 रुपीज पर लिटर आसलेले. आनी हे 72 रुपीज कशे आसलेले, ताका 72 रुपीज कशे जाताले तेवूय तुमकां एक्सप्लेन करता. जो टॅक्स कंपोनंट आसलेलो, जो पेट्रोलाक टॅक्स कंपोनंट लागतालो was ₹24 per litre. आनी जो बेजीक प्रायस आसलेलो, जो बेजीक प्रायस पेट्रोलाचो जो बेस प्रायस आसता पळय, बेस प्रायस तो आसलेलो ₹48. सो 48 रुपीजाचेर जो टॅक्स लायलेलो, टॅक्स कंपोनंट आसलो तो ₹24 आसलो. सो 48 आनी 24 एड केलो जाल्यार तो ₹72 जाता. आनी हो कसो लायलो लायतालो टॅक्स? बेस प्रायस 48 असल्या कारणान गव्हर्मेंटान तेन्ना, काँग्रेस गव्हर्मेंटान टॅक्स जो लायलेलो तो 50% लायलेलो on base price. So 50% on ₹48 जो बेस प्रायस आसलो, सो तेजेर 50%चे बेस प्रायस जेन्ना 48 रुपीजाचेर लायता तो ₹24 जाता. सो टॅक्स कंपोनंट ₹24 आनी बेस प्रायस 48 अशें मेळोन हे दोनी 52 rupees, ₹72 पर लिटराक आमकां तेन्ना पेट्रोल मेळटालें. आत्ताच्या टायमार 2021न जे आमी आयज दीस पळयता जाल्यार तो जो आमचो जाल्यार हे आसलेले आमचे क्रूड ऑयल प्रायस तेन्ना 105 US dollar आसलेले पर बॅरल आनी आतां जो क्रूड ऑयल आसा तो फक्त आसा बिलो 50 US dollar आसा. 107 आनी आतां 50च्या सकयल येयलो आसा. 50ूच घ्या, 50 US dollar म्हटल्यार ऑलमोस्ट जो ड्रॉप जाला 107नानसून US dollar जो ड्रॉप जाला म्हटल्यार बॅरलाचेर तो 52% कमी जाल्लो आसा. तेन्ना 107 आनी आतां 50 US डॉलरान एक बॅरल जाल्लो आसा. सो आतां जो प्रायस आसा पेट्रोलाचो तो नॉर्मली ₹87 आसा. 87 रुपीज जो पेट्रोलाचो प्रायस आसा, हेज्या भितर टॅक्स कंपोनंट जो आसा तो 58 रुपीज आसा. तेन्ना टॅक्स कंपोनंट आसलो 24 रुपीज. आतां जो टॅक्स कंपोनंट आसा तो 58 रुपीज आसा. आनी जो बेस प्रायस आसा, आतां आतां बेस प्रायस आसा तो 29 रुपीज आसा. आनी तेन्ना बेस प्रायस कितलो आसलेलो 2014नान? 48 रुपीज आसलेलो. सो आतां जेन्ना बेस प्रायस 29 रुपीज आसा आनी आतां हेजेर टॅक्स कंपोनंट 58 रुपीज कसो जालो? तेन्ना 48 बेस प्रायस आसून टॅक्स कंपोनंट 24 रुपीज आसलेलो. आतां बेस प्रायस 29 आसून टॅक्स कंपोनंट 58 रुपीज कसो जालो? सो हे जावपाक कारण जे टॅक्स तेन्ना 48चाचेर 50% टॅक्स लायलेलो, 50%, आतां हेंच्यांनी जो टॅक्स लायलेलो आसा तो 200% टॅक्स लायलेलो आसा. 200% टॅक्स लायला, 207% जो टॅक्स लायला म्हणून हे 58 रुपीज येयलेले आसा. आनी हे 58 रुपीज आनी बेस प्रायस टॅक्स कंपोनंट 58 आनी बेस प्रायस 29 धरले जाल्यार 87 रुपीज मेळटा. सो आयज जी परिस्थिती आसा, जी खरेंच जर हे गव्हर्मेंटाक, बीजेपी गव्हर्मेंटाक जर गोंयच्या लोकांचे पडलेले आनी हे भारताच्या लोकांचे पडलेले आसलेले जाल्यार एक्चुअली हे जे पेट्रोल आयज आमकां मेळोंक जाय आसले जाल्यार ते आमकां कितल्याक मेळोंक जाय आसले? जाल्यार ते आयज पेट्रोल 44 रुपीसाक आमकां मेळोंक जाय आसले. कित्याक जो बेस प्रायस आसा तो 29 आसा. बेस प्रायसाचेर जर 29चाचेर 50%न जर कॅल्क्युलेट केलेले जाल्यार 14.50 रुपया टॅक्स पडटाले. हांगा हेंच्यांनी टॅक्स कितले लायला? 58. 14.50चे जाता 58 लायला म्हणल्यार हेंच्यांनी 200% टॅक्स लायलेले आसा. सो हेज्या लागून आयज आमकां इतली ही म्हारगाई, हे आमकां डिझल आनी हे पेट्रोल घेवचें पडटा. हेज्या लागून जर खरो जबाबदार कोण आसा जाल्यार गव्हर्मेंट आसा. गव्हर्मेंट हो लोकां कडेन अक्षरशः खेळयता. तेन्ना पावरान येवपाक लागून जी फटींगपणां तेंच्यांनी सांगली 2014न जे आमी पेट्रोल, जाल्यार हेंच्यांनी पेट्रोल कमी करपाचें सोडून दी, आयज ऑटोमॅटिकली देवाच्या कृपेन आयज क्रूड ऑयल आसा ती कमी जालेली आसा. ₹105 US डॉलरासून 50चाचेर पावला. जे टॅक्स तेन्ना गव्हर्मेंट लायतालो, इंडिया गव्हर्मेंट लायत, सेंट्रल गव्हर्मेंट जेन्ना टॅक्स 50% लायतालो, हेंच्यांनी ते 50च्या जाग्यार 200% लायता. सो आयज एक्च्युअली जे आमकां पेट्रोल मेळोंक जाय आसलें ते 44 रुपीसान मेळोंक जाय आसलें तेन्नाच्या प्रमाणे. हेजे वयल्यान टॅक्सूच काडलेले. 50 रुपीसाचेर जो पर बॅरल पावला तो सोडूनच दी, फक्त हेंच्यांनी जर टॅक्स 50%ूच लायले न्हू, 50% टॅक्स लायले जाल्यार आमकां आयज 44 रुपीसान हे पेट्रोल आनी डिझल मेळोंक जाय आसलें. बट आयज खंय तरी हो गव्हर्मेंट अक्षरशः लोकांच्या जनते बरोबर आमकां खेळपाक लागलेलो आसा. आनी परत एकदां उगडास करून दिता, कित्याक हालींच परत जेन्ना फायनान्स मिनिस्टरान बजेटान सांगलें जाल्यार तेंच्यांनी आतां परत एक न्यू सेस लायलेलो आसा. आनी हो फक्त लायलेलो आसा Agriculture Infrastructure and Development Cess म्हणून लायलेलो. Agriculture Infrastructure and Development Cess म्हणून लायलेलो आसा. हेज्या भितर तेंच्यांनी 2.5 rupees, ₹2 point per लिटराचेर ऑन पेट्रोलाचेर लायलेलो आसा आनी ₹4 पर लिटर ऑन डिझलाचेर. हे रिसंट बजेट जर जाला पळय तेन्ना. सो हे जे इम्प्लिमेंट जातले हेच्या भितर पेट्रोल आनी डिझलाचो 2.5 रुपया आनी 4 रुपया हांणी वाडपाची आसा. आयज आमचे फार्मर, देशाचे फार्मर आख्खे जे आमचे एग्रीकल्चर अन्नदाता म्हणटा आमी तांकां, अन्नदाता जे आयज आसा ते आयज सगळे रस्त्यार येयलेले आसा गव्हर्मेंटीच्या पॉलिसीच्या विरुद्ध. आनी आयज ते रस्त्यार आसा. आयज तांकां काम धंदो ना. तेंच्यांनी आख्खी आपली शेतीबाडी बंद दवरलेली आसा. फार्मींग सुद्दां बंद आसा, स्टॉप आसा. आनी हे हे आसतना सुद्दां ह्या गव्हर्मेंटान हेंचे हो आनी एडिशनल टॅक्स लायलेलो आसा. सो आयज जे लोक, जे फार्मर आमचे आयज रस्त्यार आसात, तेंचे कडसून सुद्दां ते कलेक्ट रेव्हेन्यू कलेक्ट करपाक लागून फाटीं सरलेले ना. आयज तेंचे कडसून सुद्दां लोक ते कितलेशे आमचे फार्मर आयज, शेतकार भाव आमचे मेले थंयसर थंडेन, जेंका बाकीचे आसचे जावन आमकां सगळ्यांक खबर आसा. बट आयज तेंचेर सुद्दां ते लोक मेला तेंचे सो मरणाचेर आनी ते लोक जे रस्त्यार बसला तेंचेर सुद्दां ते टॅक्स लावपाक लागलेले आसा आनी तेंचे वचून रेव्हेन्यू कलेक्ट करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा. आयज परत ही परिस्थिती जाली आमची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची. आयज आमचे गोवा गव्हर्मेंट परत लोकांक फटोवपाक लागलेले आसा. लोकांक ते, गोंयच्या लोकांक they have started taking them for a ride. आयज लोकांक फटोवपाक लागले आसा. लोकांची तांकां किंमत ना. लोकांक ते ग्रांटेड घेवपाक लागलेले आसा. आनी गोंयचे लोक गव्हर्मेंटा कडेन रिलीफ दी म्हणून मागता जाल्यार एका सायडीन जेन्ना लोक रिलीफ दी म्हणून मागता, गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, आयज आमी एक एज्युकेशन केलें. हांवें पयर मुर्मा भवन एज्युकेशन केलें. आमचे पायलट भाव, रिक्षा भावांक, तांकां सगल्यांक डिझल आनी पेट्रोल आमी 50 रुपयान दिले. सो आयज तांकां त्या दिसा हांवें दिलें तांकां. खूब जाण येयले आमचे भाव, एरावंड 100च्या वयर लोक येयले, सगळे जाण घालून गेले. फक्त हांव मुद्दम हो इन्सिडंट कित्याक सांगपाक सोदता, ते पेट्रोल घालून गेले तेजे उपरांत सांजचे जे म्हाका कॉल्स येवपाक लागले, तेंचे फॅमिलीचे कॉल्स येवपाक, तांकां हांव वळखना सुद्दां थोड्यांक, तेंचे बायलेंचे फोन येवपाक लागले, तेंचे भावांचे फोन, त्यांनी स्वता फोन केलो ते पायलटवाल्यांनी, रिक्षावाल्यांनी, "सर, आमकां thank you, तुज्या लागून आमकां हे कमी रेटीन पेट्रोल मेळ्ळें. एटलिस्ट आमकां खुबशी हालत जाली कित्याक आमचो प्रायस वाडलेलो ना." म्हणल्यार अशी लोकांची भावना आसा. ही भावना आयज आमचो गव्हर्मेंट कित्याक समजून घेवंक शकना? आयज लोकांची जी भावना आसा, आयज लोकांच्या भावनेक तुमी बंद बंद दुखोवपाक लागलेले आसा. आनी एका फुडले एका वयर एक एक झटके आमकां दीत रावलेले आसा. एका सायडीक सेंट्रल गव्हर्मेंट जो मोदी थंय बसलो आसा, तो एका सायडीक रेट वाडयत आसा पेट्रोलाचे, डिझलाचे. एका सायडीक गोंयचो गव्हर्मेंट जो एक्चुअली रिलीफ दी म्हणून लोक मागता, जाल्यार हेवटेन हो सीएम आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, तोवूय रेट वाडोवपाक लागलेले आसा. सो हे चल्लां कितें आमचें? एका सायडीक सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां लोकांक काबार करपाक लागला, एका वटेन स्टेट गव्हर्मेंट लोकांक ग्रांटेड घेवपाक लागलो आसा. कालूच जेन्ना न्यूज येयली ते गोवा गव्हर्मेंटान व्हॅट वाडयले म्हणून, हे जे व्हॅट जे पयलीं आसलेले पेट्रोलाचे 25% जे लायताले व्हॅट, ते 2% वाडयले, 27चेर आयले. आनी जे डिझल आसलेले 22%, ते 23%चेर आयले. सो म्हणल्यार हे लोकांक फक्त ग्रांटेड घेता. म्हणजे हेज्या वयरसून जो पेट्रोल प्रायस आसलेलो काल, जो पेट्रोल प्रायस 83 रुपीज पॉयंट कितलो आसलेलो, आयज तो 130 पैसे वाडून आयज 85चेर पावलो पेट्रोल, गोंयचें पेट्रोल. आयज अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. आनी एका वटेन हे करता आनी एका वटेन हेच कॅबिनेटीच्या, हेच सीएमाच्या, प्रमोद सावंताच्या सीएमाचे जे कलीग आसा, जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मॉविन गुदिनो, तो आपल्याक जाय तसो स्टेटमेंट करता. तेणे आयज सकाळी स्टेटमेंट केला, कित्याक बाबा एक्चुअली हे व्हॅट वाडोवंक जाय नासले, बट सद्या गव्हर्मेंटा कडेन पर्याय ना, हे वाडोवचे पडले, कित्याक हे वाडयल्या उपरांतूच गव्हर्मेंटाक एडिशनल इन्कम येतले, एडिशनल रेव्हेन्यू येतले. आनी जेन्ना हे एडिशनल रेव्हेन्यू येतले तेन्नाच आमी हे रेव्हेन्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सोशल स्किमाक आमी युटिलायज करूंक शकतले. म्हणल्यार तुमी गोंयकारा कडसुनूच काबार, गोंयकार लोकांक काबार करपाक सोदता. जितलो तुमकां रेव्हेन्यू जावं तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चराक, सोशल स्किमाक, हे तुमी गोंयच्या लोकां कडसून कलेक्ट करतले. म्हणल्यार हो सगळो हेडेक तुमी आमचेर, लोकांचेर घालता हे टॅक्साच्या भितरसून. आनी हे आमचे कडसून पयशे घेवन तूं हीच स्किमी तुमी लोकांक दिता. डीएसएस स्कीम जावं, मागीर ती लाडली लक्ष्मी जावं, मागीर गृह आधार स्कीम जावं, लोकांचो, घरांचो, बायलांचो, आमचो सगळो किचनाचो बजेट हालून दवरलेलो आसा तुमी. बारीक लोकांचो, जी बायलां ते आपलं किचन कशें मेंटेन करता ते तांकां खबर आसा, तेंचो संवसार कसो मेन्शन करता, मेंटेन करता ते. आनी तोच तुमी आख्खो काबार करपाक लागलेलो आसा तेंचो संवसार. आनी वयल्यान तुमी सांगता कितें आमकां? वयल्यान तेंचोच मिनिस्टर सांगता, हे जे पयशे आमी एडिशनल लावचे पडले फक्त सोशल स्किम्साक लागून. म्हणल्यार हेज्या वयसून दिसपाक येता कितें, हेंची मेंटेलिटी कितें आसा. हेंकां जो घमंड मारलेलो आसा पळय गव्हर्मेंटाक, हो जो बीजेपीचो गव्हर्मेंटाक जो घमंड आसा पळय तो घमंड हेंकां लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की हो घमंड देंवोवपाचो टायम येयलेलो आसा. कित्याक हेंकां जर अशें जर आमी हे सोडलो, धील सोडले न्हू जाल्यार हे आपल्याक जाय तेच करतले. आयज आख्खी परिस्थिती आमची गोंयची वाट लावन धरलेली आसा. आयज तुमी तुमकां जाय तेन्ना सेलिब्रेशनाक एक लिबरेशन 60 इयर लिबरेशन सेलिब्रेट करपाक लागून तुमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता 100 कोटी मागता, तुमी डिमांड करता सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमकां एक 100 कोटी दिया म्हणून. 100 कोटी मागता आनी तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंट काडटा आनी 300 कोटी दिता. हेजो मिनींग कितें? हेजो मिनींग कितें? जो बाबा हांवें एक आयज कोणा कडेन मागलें, एक म्हज्या फ्रेंडा कडेन मागलें, बाबा एक 100 हे ते आपले बाबा 1000 रुपया दी, आनी तो काडटा आनी म्हाका 3000 दिता. म्हटल्यार हो खंयचोच आपलो दिवपाक, तूं 1000 रुपया मागता, तूं 1000 रुपया दितलो न्हू. हेंचे कडेन 100 कोटी मागता जाल्यार हेंकां फायनान्स मिनिस्टर बजेटान प्रोविजन करता कितें 300 कोटीचे. सो हेज्या फाटल्यान कितें हिडन एजेंडा इतलो आसा कित्याक गोंयानूय इलेक्शन येवपाची तयारी आसा, केन्नाय इलेक्शन जावंक शकता, एसेंब्ली इलेक्शन गोंयान. सो हेंकां हो एक फंड म्हणून दिल्लो आसा, हो खंयसरूच ते गोवा लिबरेशनाक युटिलायज जावपाना, हे सगळे वयतले ते बीजेपीच्या ट्रेजरीन वयतले. हेंचेर पयलीं तेंचो हक आसतलो 20 ते 25% कमिशनाचो, ते पयलीं पयशे भितर घालतले आनी बाकीचे जे पयशे आसा ते आनी दुसऱ्या रुटांसून ते आपल्या ट्रेजरीन हाडटले. सो हो तांकां धाडलेलो आसा तो इलेक्शन फंड धाडलेलो आसा, हो 300 कोटी जे धाडलेले आसा तो इलेक्शन फंड म्हणून तांकां धाडलेलो आसा. मुद्दाम हांव उगडास करपाक सोदता तुमकां, जेन्ना जो यू टर्न स्पेशलिस्ट आमी म्हणटाले, U turn specialist ex CM आमचो मनोहर पर्रीकर, तेणे उतार दिलेले गोंयकारांक आनी मॅनिफेस्टोन मेन्शन केलेले तेणे, आनी तेन्ना तेणे सांगलेले गोंयकारांक कितें आपूण हे जे पेट्रोल रेट आसा गोंयचे 60 रुपयाचे वयर केन्नाच वयपाक दिवपाना म्हणून, हे 60 रुपीसूच आसतले म्हणून, 60 रुपयाचे वयर व्हरपाक केन्नाच दिवना. सो आयज जो ते म्हणटा, आयज जी बीजेपी आयज ह्या स्टेजीचेर पावपाक गोंयांत पर्रीकर रिस्पॉन्सिबल म्हणून, जाल्यार आयज हेंच्यांनी स्वताक पर्रीकराक सुद्दां विकलेलो आसा. आयज पर्रीकराची लेगसी तेंच्यांनी काबार केलेली आसा. सो हे आयज तेंचो जो लिडर म्हणटा पळय तेंकां सुद्दां तेंच्यांनी काबार केलेलो आसा. तेजी लिडरशिपाची आयज खंयच्याच पावलाचेर ते पावल घेवन फुडें वयपाक सोदना. ही जी तेंकां आयचो जो सीएम आसा आनी तेंची जी कॅबिनेट कलिग्स आसा, जो आयज तेंकां घमंड आसा, जी आयज तेंकां मस्ती मारलेली आसा, हेज्या वचून दिसून येता की हेंकां मातसो लोकांचें पडलें ना, तेंचे स्वताचे लिडरांचें तेंकां पडलेलें ना. कित्याक आयज जे वेट आसा, जे आयज तेंच्यांनी वाडयलेले आसा, आमी तेंचे कडेन परत एकदां मागता गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक बाबा लोकांक एक्चुली तुमी रिलीफ दिया. आयज लोकांक गरज आसा रिलीफ दिवपाची, आनी जर तुमी रिलीफ दितले, तुमी एका सायडीक रिलीफ तर अजून पर्यंत कसलेच दिवना, वयल्यान तुमी वेट लावन लोकांक तुमी हानी त्रासान घालता, हानी काबार करता. सो हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता कित्याक बाबा गव्हर्मेंटाक जाता तितले बेगीनच्या बेगीन हे जे रेट्स आसा, जे वेट तुमी लायलेले आसा, एडिशनल वेट लायलेले आसा आनी पयलींचे हेजो बेनिफीट हो वेट रिड्यूस करा आनी जाता तितलो बेनिफीट गोंयकारांक दिया. दर हे स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आसा, हांव तुका सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें उलयना, स्टेट गव्हर्मेंटान ताबडतोब आमचे चीफ मिनिस्टरान आनी तेंच्यांनी कॅबिनेट डिसिजन घेवचें आनी वेट आसा तो रिड्यूस करचो, आनी जे पेट्रोल आयज 85 आयला ते आसा तशें लोकांक 60 रुपयान मेळोंक जाय. हें आमी काँग्रेस पार्टी कडसून तांकां डिमांड करता. आनी हे जर ते आयकना जाल्यार फाल्यां तांकां लोकूच तेंची तेंची जो जागो आसा तो लोकूच तांकां दाखयतलो. तांकां आयज कितें जालां, तांकां आयज मातशी मस्ती मारलेली आसा, तांकां ते झेडपीक जे रिजल्ट येयलेले आसा पळय तेज्या वरसून तांकां दिसता कितें आमी कितेंय केलें न्हू आमकां कोण विचारपी ना, लोक आमच्या बरोबर आसा. बट आयज तांकां कळना हें जे आयज ते करपाक लागलेले आसा पळय, इंटरनली जो भितरल्यान करंट आसा तो अगेन्स्ट the government आसा. आनी जी तुमी मस्ती करता चड दीस तुमकां ही मस्ती करपाक मेळपाना. आयज लोकांची अक्षरशः परिस्थिती वायट आसा, मातशे लोकांची भावना समजून घ्या. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदता कित्याक आमकां आनी चड दीस उरलेले ना. जेन्ना आमी भुरग्यापणान अशी एक आयकताले आनी एक पोयम अशी म्हणटाले पळय, अक्कड अक्कड बक्कड बॉम्बे भो 80 90 पुरे 100. आयज आमकां हे दीस पळोवपाक मेळपाचे आसा. आतां ऑलरेडी 90 क्रॉस जाले, 93 पावला आनी 7 रन जाय सेंच्युरी मारपाक, 100 जावपाक. 95. सो 95 पावले, 5 रन जाय. फाल्यां म्हटल्यार जातले दिसता म्हाका, दिसता 5 रन्स मेळटले आमकां एक्स्ट्रा आनी हे सेंच्युरी जावपाची आसा. सो अशी परिस्थिती आयज आमचेर ह्या गव्हर्मेंटान हाडलेली आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत एकदां मागता आनी डिमांड करता ह्या गव्हर्मेंटा कडेन, हे वेट आसा ते व्हॅट तेंच्यांनी काडचे आनी लोकांक, गोंयच्या लोकांक हे 60 रुपयान हे पेट्रोल दिवपाची आसा. कित्याक कोविडाच्या टायमार लोकां कडेन खऱ्यांनीच पयशे ना, लोक सारके त्रासान आसा. सो लोकांचो मातसो त्रास समजून हे गव्हर्मेंटाचेर हे एक्शन घेवचें. त्या भायर रस्ते सारके ना, एक्सिडंट जाता आनी त्या भायर पेट्रोल सुद्दां वाडयता. आयज तो स्टेटमेंट ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान केला की हे जे आमी वाडयला, एक्चुअली वाडोवंक जाय नासले म्हणटा तो, बट हे वाडोवचे पडला कित्याक हे जे एडिशनल रेव्हेन्यू येतले ते आमी इन्फ्रास्ट्रक्चराक आनी सोशल स्किमाक यूज करपाक पयशे तेच्या लागून वाडयला म्हणटा. सो आयज आमकां लोकांक एक बरोबर रस्ते सारके ना, रस्ते मेळना, लोक आयज त्रासान आसा, रस्ते आसा इतले बॅड कंडिशन, तरी पासून आयज पेट्रोलाचे डिझलाचे रेट वाडयत आसा. सो आयज ही खंय तरी म्हाका दिसता एक वायट गजाल जी आसा ती. सो हेज्या लागून हांव फक्त एक गव्हर्मेंटाक मागता की तेंच्यांनी असले असली वायट परिस्थिती लोकांचेर हाडची न्हू. Monsieur Aubin,